सर फाटल्या दिसांनी अशें आयकोंक येतालें की गोंयचे लोक बॉयकॉट करपाचें म्हणून 2024 लोकसभा इलेक्शन जेन्ना तुमकां विचारिल्लें तुमी सांगलेलें तुमी मेळोन उलयतले आनी एक विचार करून सांगतले कितें तें एक्झॅक्टली. सो कितें अपडेट जावना ना आयज आमी परत एकदां कित्याक 5 दीस उरले इलेक्शनाक आतां आनी ही जी लढाई तुमी आतां म्हाका विचारलें की आमी बॉयकॉट करतले काय कितें म्हणून. पूण खरी जर आयज गोंयकारांक ही अस्तित्वाची लढाई आसा ही हें राजकारण न्हू. आयज खंय तरी गोंय राखतले जाल्यार इतली वर्सां जे गोंय आमचें आसत खेळत आसा तें आयज खंय तरी संकटान येयलां. हें राजकारण न्हू. हे इलेक्शन जे 7 तारीख येयला पळय हें इलेक्शन न्हू, ही गोंया खातीर लढाई आसा. गोंय राखपा खातीर लढाई आसा आनी प्रत्येक गोंयकारान आयज प्रत्येक जो गोंयकार जेका खरें अभिमान आसा आयज गोंयचो तेणें भायर सरून वोट करपाची गरज आसा. गोंय राखपा खातीर वोट करपाची गरज आसा. आयज हें राजकारण पार्टीचें ना, हें गोंयकाराचें राजकारण आसा. आनी आयज ह्या माध्यमांच्यान हांव गोंयकारांक विचारूंक सोदता, गोंयकार न्हिदला काय कितें आजून तूं? गोंय आमचें सोंपत येयलें. गोंय ऑलमोस्ट सोंपलें. कित्याक आयज हांव पळयता तुमी तुमचे असले जे आयज व्ह्यूज घेवपाक भोंवता बारीक लक्ष मारताले आमी इतले दीस आमी ओग्गी आसले. आयज अशी परिस्थिती येयल्या आपले विचार मांडटलो जाल्यार खंय तरी गोंयकार भिता. आपूण खंय मत मारतलो आपले विचार बाबा आमची परिस्थिती कितें जाल्या ती बयान करतलो जाल्यार पसून आयज खंय तरी भिरांत आसा मनशाक. म्हणजे पळय तूं गोंय खंय पावलां. आयज हें संकट गोंयाचेर जें येयलां तें महाभयंकर आसा आनी ह्या संकटांतल्यान जर गोंयांक भायर काडटले जाल्यार हे 7 तारखेची जी आमचें आतां हें इलेक्शन आसा ती गोंयच्या अस्तित्वाची लढाई आसा. हें वॉर आसा गोंया खातीर. जॅक शिकेरीन जे गोंय आमकां राखून दवरलेलें त्या टायमार तशीच ही आमची अग्नी परीक्षा आसा. आयज हे इलेक्शन पळयता आसतना गोंयकारांनी इलेक्शन म्हणून पळोवपाची गरज ना. हें गोंय राखपाचेर आयज पाळी गोंयकाराचेर येयल्ली आसा. त्या खातीर प्रत्येक गोंयकार एकान एक गोंयकार आपूण जावन खंयच्या आमिशांक बळी ना पडता प्रत्येक गोंयकारान आयज मतदान करपाची गरज आसा. आनी तें मतदान करता आसतना विचार करून गोंया खातीर तशेंच इंडिये खातीर आयज गोंयच न्हू तर आमचे भारत देश बसून आयज संकटान येयल्लो आसा. बरी आमकां दाखयलें चोडार हास्य दाखयलें पूण जे कडूपण भितरल्यान आसा जे आमी पळयतायत आयज तुमकां हांव लोकांक विचारता आयज जी आमकां पळय बडाय मारता ह्यो आमी हें केलें तें कितें केलें दाखय मरे कितें केलें तें गोंया खातीर. प्रत्येक गरीब मनीस आयज पोटा खातीर रडटा. प्रत्येक मनीस आयज भुरग्याक कशें जगयतलो ह्या विचारान पिसो जाल्लो आसा. आनी केलें तें कितें केलें. हे 10 वर्सांक तुमी इतलें डेव्हलपमेंट कोणाचें केलें. आमच्या गरिबांचें केलें. गरिबांक घातल्या फोंडान आयज हे गरिबांक आयज गोंयकारांक दिसना. गोंयकार पिसो कहो नाचता आयज तेंच्या फाटल्यान. आयज खंय तरी गोंयकारांक विचार करपाची गरज आसा. परत सांगता हांव आयज पळोवंक गेले जाल्यार हांव सदांच म्हणटालो कितें साश्टीकार आसा ते साश्टीकार खरे गोंयकार तांकां अभिमान आसा गोंयकाराचो. हे खंय तरी दिसून येता. कित्याक जाणा जी मॅक्झिमम मेजॉरिटी आसा पळय क्रिश्चन लोकेलिटी ती सालसेतीन आसा. तेंच्या भितर एकूच हे क्रिश्चन म्हणून कळ्ळें तुका. आनी आमची नॉर्थ गोवान कितें जालां जाणा तूं आमी भंडारी समाज खंयचो मराठा समाज खंयचो ST समाज अशे अनेक समाजाचें राजकारण करतात आनी आमकां गोंयकारांक फोंडान घालतात. ते खंय तरी आयज कुशीन दवरपाची गरज आसा. हेणे 25 वर्सां राज्य केलें फक्त हे भंडारी करून राज केल्लें आसा. ते खंय तरी मात दिवपाक जाय. आमी भंडारी मराठा समाज ST समाज OBC समाज सगळो समाज एक आसा आनी ते गोंयकार जावन आसा. आनी प्रत्येकान विचार करपाक आसा जर तर आमी सगळे समाज एक रावले जाल्यारूच हे गोंय आयज आमी राखोंक पावतले. आनी जर तर आमी खंयचे भंडारी करून समाज पळोवन जर मतां मारली जाल्यार हे 25 वर्सांक जे पळय आमी भोगता ते परते आनीक 5 वर्सां आमकां भोगचें पडटलें आनी तेज्या फुडें आमकां हे गोंय आनीक दिसचें ना. कित्याक आयज आमी पळयता आमचें गोंय आमचो बोमगांव जो कितलेक वर्सां जालीं हे वास्तव्य करून सुशेगाद जगताले आयज वोच 25 वर्सां राज्य करणारो मनीस सांगता ऑलरेडी ही जमनी आमी पयलेच गव्हर्मेंटान घेतलेली आसा म्हणून. कोणे हक्क दिलो तुमकां हे उलोवपाक तुका हक्क कोणे दिलो. ही भुमी आमची आसा गोंयकाराची आसा.
तुमची न्हू जे वयर बसल्या पळय तुमचे तांकां आमी गोंय विकलेलें ना. गोंय आमचें आसा. तुम्ही 40 जाण जे 33 जाण आसा पळय ते तेंच्या सकयल मान सकयल घालीत. आमी गोंयकार घालचे ना. गोंयकार ह्या भुमीचो आमकां अभिमान आसा आनी हे गोंय आमी तुमकां त्या लोकांक विकूंक केन्नाच दिवचे ना. आमी मरतले. म्हाकाय खबर आसा. हांव स्ट्रेट उलयतां. हांव जो आसा टार्गेटार आसा. पारे म्हाजें घर उडयलें, म्हाजी दोनी सायडीच्या शेजाऱ्यांक बसून उडयलें, आमी भियेना. आमकांय खबर आहा तुमी रिवेंज घेवपाक तयार आसा म्हणून. पूण ह्या गांवा खातीर, ह्या गोंया खातीर, ह्या इंडिये खातीर हे सॅक्रिफायस करपाक आमी तयार आसा आनी आमी उलोवपाक भिवचे ना. प्रत्येक गोंयकारान आयज विचार करपाची गरज आसा. कित्याक आमी पळयता आयज आमचें गोंय खरें संकटान येयल्लें आसा. आयज जे आमचे पंचिश्टां आसा, आमचे जे राखणदार आसा ते खंय आसता हे हिंदू समाजान विचार करपाची गरज आसा. आयज जे राखणदाराचे ज्यो वाटो आसा, जे आमी अस्तित्व आसा ते काबार जावपाचे वाटेर आसा. हे खंय चिंतलां काय कितें गोंयकारान आयज? तेजो विचार ना. फक्त आमी जाले स्वार्थी. खंय कितें मेळटलें काय म्हणून वाटी घेवन आमी तेंच्या फाटल्यान भोंवता. आयज ते खंय तरी पयस दवरून आमी हे गोंय, हे राखणदारांचे ज्यो वाटो आसा, राखणदाराची ही भुमी आसा ती राखपाची आयज आमी हे करपाची गरज आसा. आनी जर तर आमी आयज बळी पडले आनी आमी गोंय हे तेंच्या हातीन जर दिले जाल्यार ही पंचिश्टां, हे राखणदार, हे आमचे सगळे जे हे आसा पळय, हे देव आसा पळय, ते आमकां केन्नाच माफ करचे ना. आमी हे गोंयान जगोन कितें फायदो? इतली वर्सां आमी राज्य केलें हे गोंयान, सुशेगाद जगताले आनी आयज काडून खंयच्या तरी बिल्डर लॉबीक, खंयची कोल लॉबीक हे गोंय घाणाक दवरपाक जर आमी दिले, कित्याक ते 33 जाण लाचार जाले म्हणून हे गोंयकार आयज लाचार जावंक ना. आमच्यान दम आसा. आयज तर एक विचारार जर आमी सगळे गोंयकार रावले जाल्यार हे गोंय आमकां उरतलें. जर तर आमी विचार केलो ना आनी खंय तरी तेंच्या ह्या नाका आसलेले फटींगपणांक जर आमी बळी पडले. कित्याक फटींग कित्याक म्हणटा जाणा हांकां? ते सांगता आमकां मतां मारनाका, मोदीक मतां मारा. अरे तुमकां मतां मारनाका, मोदीक मतां मारा. तुमची हांगासर सरकारूच चलना. प्रत्येक गोश्ट जी आसा ती सगळी गणसा बैल कशें ते आमचेर लागता आनी ती इम्प्लिमेंट जाता हांगासर. आयज खंय तरी नॅशनल हायवे येता, ते नॅशनल हायवेन आमी पळयलें आमचे कडेन कशी फटींगपणां करता ती. नोटिफिकेशन काडटा आसतना तुमी काडटा NH4 म्हणून आनी आयज तुमी सांगता आमकां तो 25 मिटराचो करता म्हणून. प्रत्येक गोश्ट जी तुमी फटींगपणाची केल्या पळय, मेन म्हणजे कितें, आमी आयज खंय तरी आमकां दिसतालें काय न्याय तरी आसा म्हणून, पळय खंय तरी दिसोंक लागलां. आयज सगळें तुमी इकतें घेतलेलें आसा. जर तर तुमी सगळेंच इकतें घेतलां, आयज खंयच विश्वास ना. आयज आमी मत मारतलो जाल्यार मनाक दूख आसा. हांवें मत मारलेलें मत सारकें पावतलें काय ना? कित्याक आयज आमी सगळे कडेन एक लाट पळयता. BJPक मत ना रे बाबा म्हणटा. पूण ही जाली जाल्यार मिरेकल कशी जातली तुमकां खबर आहा. प्रत्येक मनशाक दुबाव आसा. आयज खंय तरी खटकता. आयज आपणें जें मत मारलेलें तें मत योग्य मनशाक पावतलें काय ना हो खंय तरी भिरान आयज हे प्रत्येक गोंयकाराक जाल्लो आसा. पूण आमी ते सगळें सोडून खंय तरी आमी एक विचार करचो पडटलो. आमी आयज मतदान करता आसतना इंडिये खातीर आनी ह्या गोंया खातीर आयज योग्य मतदान करपाची गरज आसा. कित्याक हे 10 वर्सांक आमी खूब कितें पळयलें. म्हारगाय पळयली, ते कोवीड पळयलें. जशे दुबाव खूब आसा. कोवीड जे आमचेर येयले तेज्या बाबतीनूय आमकां दुबाव खूब आहा. पूण तेजेर कितें आसा, हे बारीक लोकांक हेणी पिशान काडलेले आसा. कित्याक आमी पळयता आयज आमचेर अत्याचार कशे जाता ते. पूण एक सांगता, आयज जर आमचो गांव काबार जालो जाल्यार इतली वर्सां कोणाच कडेन जमलें ना हे गांवाचेर घालो घालपाक. कित्याक ही पंचिश्टां हांगा उबी आसा, जे मनशान 3 मनशांनी मेळोन ते PWDच्या देसायाक घेवन बसोन जो जबरदस्तीन आपले राज्य, आपले भाट कशें हांगा बोट दाखोवन हो गांव काबार करपाचे षडयंत्र जे रचले गेले पळय, तेजो जिम्मेदार तोच मनीस आसतलो. आयज प्रत्येक गांवांनी आमदारान फुडें सरोन ते बायपास काडलेले आसा. गांव आपलो राखलेलो आसा, लोकांक राखलेले आसा. आयज जर बॉम्ब गांव काबार जालो जाल्यार ती 4 घरां काबार जावची ना. येणारो काळ सांगतलो. कित्याक जे तुमी पळय आमकां आन्सरां दिले कोर्टान बसून तेजेर स्पश्ट बरयल्लें आसा.
ती फटींगपणां तुमची आमकां सगळी कळयली आसा आनी तुमकां एक सांगता, जर तर तुमकां बदलो घेवपाचो अवश्य घे, आमी भियेना. सर तुम्ही केल्यार चलता, पूण हेजी संपूर्ण जी जिम्मेदारी आसतली ती आमदाराचेर आसतली. कित्याक ह्या आमदारान वयर नाका सकयल नाका म्हणून न जगता आपल्या दादागिरीत हो रस्तो हांगा घातलेलो आसा. आनी जर तर ही 25 तुवें काबार केली, हेजें फळ तुकाच न्हू, तुज्या भुरग्यांक म्हणून भोगचें पडटलें. सर बोमा रोडाचो इशू हा पळय, तुमी खुबशे लिडर्सांक मेळोन तांकां सांगलेलें आहा. सद्याक लोकसभाचो प्रचार चालू आहा, खुबशे पार्टीचे लिडर्स येवन मेळटा. हांगा प्रचाराक जेन्ना येयला तुमी परत एकदां तेंच्या मुखार मांडला तुमचो विशय. पळय, विचार मांडटा आसतना जेन्ना फटींगपणां करीत सरकार जेन्ना येता तेन्ना कोण तरी अशे मनीस आसता जेंकां तें पडटा. आयज प्रत्येक गोंयकाराक पटलेलें आसा, कित्याक आमचे कडेन प्रूफ आसा कसली कसली फटींगपणां चालू केल्या ती. तेन्ना आमकां पुरो विश्वास आसा संपूर्ण गोंय आमच्या बरोबर रावतलें. आनी जे गोवा बचाव अभियान जे एकठांय जाले आयज गोंयांत, तेंचो आमकां अभिमान आसा. कित्याक आयज ते भायर सरल्या, संपूर्ण गोंयांक जें डिस्ट्रक्शन, जी कारनामे हेणी केल्ली आसा ती सगळी भायर काडलेली आसा. हळू गोंयांक कळोन चुकतलें, बाबा हे गोंय आमच्या व्हरोन खंयच्या तेर्राक व्हरोन सोडटले ते. आनी ह्या हेजेर आमी जे गोंयचे लोक आसा पळय, जे NGOs आसा म्हण, जे सिवील सोसायटीचे लोक आसा, ते गोंय अवश्य राखतले आनी आमकांय तेंचो आदार आसतलो हे 100% शुअर आसा. त्याच आदाराचेर आसा. आनी मेनली एक गोश्ट खरी आसा की ही जी आमची 25 आसा, गोंयचो साहेब आसा म्हण ते मडगांवान दामबाब आसा, म्हापशान आमचो राखणदार आसा बोडगेश्वर देव, आनी जशे आख्खे गोंयान जे राखणदार उबे आसा, कित्याक घालो घालतले ते दोंगराचेर घालतले. ऑलरेडी हेणी दोंगर हे भायल्या लोकांक विकलेले आसा आनी जी आत्मा सगळी आहा गोंयची ती सगळी हे दोंगरांनी आसा. आनी हेंचो सर्वनाश केल्या शिवाय केन्नाच रावचे ना. तेंचेर पाळी येतली, 100% येतली. ती खंयच्या रुपान येत हांव तुका सांगूंक नको, पूण गोंयकारान एक निर्धार करचो पडटलो की आमची सगळे आमचे गोंयकारांची परीक्षा घेता आनी त्या परीक्षेक ह्या गोंयकारांनी खरें उतरचें पडटलें. जेन्ना पार्टीचे लोक जे डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक येयला पळय, तेन्ना तुमी परत एकदां मांडला तेंच्या फुडल्यान हो विशय, कितें सोल्युशन म्हणजे काडपाक आहा काय म्हणून. जे मनीस 2 वर्सां जाले, आमची प्रत्येक गोश्ट जी आसा ती कायद्यान गेली जाल्यार ती सारकी बसता थंय. जो मनीस आयज 25 वर्सां राज्य केल्लो तो सांगता 71 ती ऑलरेडी हें घेतलेलें आसा. जे लोक पोर्तुगेज टायमारसून थंय वास्तव्य करून आसा त्या लोकांक तो सांगता, तो हे लोकांक सांगता की तुमची जमनी ऑलरेडी गव्हर्मेंटान घेतलेली आसा. आनी हेच लोक ते टायमाचेर जेन्ना दुसरो सरकार आसा स्वार्थीपणां करपाक, आपूण ते सत्तेन येवपा खातीर हे तेणी अवश्य आमच्या समोर मांडलेले आसा. ते टायमार आमी ऑपोजिशनान आसले म्हणून तुमच्या बरोबर लडटाली ती हें करपाक, ऑपोज करपाक. प्रत्येक गोश्ट मोपाकारांनी तेंच भोगलें. मोपाकारांनी सेम भोगला. कित्याक दोनी जे प्रोजेक्ट आहा ते दानूच स्टार्ट जाल्ले आसा. आनी तो एक वांकड्या तोंडाचो जो आसा पळय आमच्या गोंयांत, ते वांकड्या तोंडान आमच्या गोंयाचें वांकडेंच केल्लें आहा सगळें. आनी सगळ्यांक जर गोंयान आयज फोंडान घातल्या जाल्यार तेच मनशान घातलेले आहा. आनी तेका हे देवान कित्याक जितो दवरला म्हाका खबर ना. गोंयचो सत्यानाश करपाकूच. अरे आतां तरी जाणटेपणार तरी थोडी बुद्धी घे रे बाबा. खंय तरी हे गोंयाचो सर्वनाश करूं नाका. खंय तरी देवाकूय बी. तुका देवान जो दवरला पळय हांगा, तो कितें तरी बरें करपाक दवरला आसतलो. ते वायट हें सोड, गोंय काबार करपाचे विचार सोड, आनी खंय तरी हें कितलेशेच दोंगर घेवन दवरल्या मरे. तें कोणाक खावंक घालतलो, लास्टाक कांय पळोवंक पावचो ना. ती भुरगीं घेवंक खावंक पावची ना. त्या मनशान तो कोण मनीस, ते मनीस जे मनशाक खबर आहा गोंय कशें काबार केलें तेका अवश्य कळटलें. जो मनीस आमकां पयलीं 10 मेरेन लागला हें बॉम्ब काबार करूंक, त्या मनशाक अवश्य कळटलें न्हू बाबा आपणेच तांकां काबार केल्या म्हणून. आयज जर केलां जाल्यार हे फक्त प्रश्न रस्त्या पुरतो ना, खरो जर प्रश्न आसा ह्या बोमच्या लोकांक आयज सांगूंक सोदता हांव. आयज जर आमी फाटीं सरले आनी आमी जर आयज खंय तरी आमच्या भितर राजकारण केलें जाल्यार हे आमच्या शेतांचो, आमचे ते हें आसा पळय मानसो आसा, हें आसा तें आसा, सगळे दोंगर आसा, हेजो सर्वनाश करून मोकळे जातले. आनी त्याच बरोबर तो कोल मायनींग जो हांगच्यान स्टार्ट जातलो पळय तितून गोंयाचोय सर्वनाश जातलो. आनी सगळो सर्वनाशूच सर्वनाश आहा फुडें. आयज जर आमी खंय शादूर जाले जाल्यार खंय तरी आमी गोंयान साल्वार जावपाचें आसा. तेन्ना प्रत्येक गोंयकारांक मागता आमच्या खातीर न्हू, आमचे गेल्यार उपकारता. कित्याक आमचे जर हेणी काबार केलें जाल्यार हेंकां पळयणारो आमचो देव आसा.
आमी आतां 2 वर्सां जालीं हांगासर लढाय मारता रस्त्या खातीर. गोंयचे सुद्दां सगळे NGO हेजे आमगेले हे आसा ते सगळे आमच्या बरोबर आसा. आनी हांगासर आमकां एका MLAन न्हू एका पंचान सुद्दां आमच्या बरोबर आमकां साथ दिल्ली ना आनी चवकशी सुद्दां आमची केल्ली ना. तेन्ना आमी आतां कितें करपाचें? तेन्ना आतां इलेक्शन येयल्लें तेन्ना आमी आतां जो कोण आमकां सपोर्ट करतलो तेजे बरोबर आमी रावतले. आमचे जे विरोध आहा तेका आमी कशेंच मत मारचे ना. ते तिणें आमकां सगळे वटेन त्रासान घातलेले आहा. आमची एक विचारपूस सुद्दां तेणी केल्ली नासतना आमकां गॅजेटान घालून सगळ्यांक काबार केले. आनी विचारल्यार ते सांगतात तुमकां हें धाडलेलें तें धाडलेलें. लोकांचे जमनी आहा ते सर्वेचेर नंबर आमी कित्याक काडटले? जेन्ना आमचें नांव येता तेन्ना आमी विचारताले न्हू. ते सांगता तुमचो टायम सोंपलो आनी कितें सोंपलो. खंयची 4 घरां वयतली 3 घरां वयतली तुमी आमकां दाखया घेवन मेजून. आनी आमचे हे कोण MLA येयना एक पंच सुद्दां आमकां सांगूंक येयना. आतां आमी कोणाक विचारपाचें? आतां आमी आतां गोंयचो एकवट करून आमी तितून आतां लढाय मारपाची आनी हेजे आमचे कडेन कांय जावंक शकना.